आता तुम्ही पळयलें आमी तुमकां दाखयलें तें उदक पळयलां तुमी कितलें खोल आसा आनी थंयसर कांयच ना कोणूय चलता चलता टक करून जर पडलो एखादो मनीस डायबिटीज आसा प्रेशर आहा आनी ताका गोळेली आनी तो पडलो तितून गेलो ल्हान भुरगेंच नाका व्हडलो मनीस सुद्दां अशा रितीनी थंयसर हें केल्लें आसा उदक तुमकां आतां हांगा मुद्दम हें सगळें म्हण आसा थंय कांयच ना त्या काँग्रेस हावसाच्या फाटल्या दारांत कांयच ना थंयसर ते दवरपाक जाय आमी लायव थंय या एकूच मिनट तुम्ही पळयल्यार आतां जे स्मार्ट सिटीचें काम चल्लेलें आसा खुबशे लेबरांक न्ही सेफ्टी किट दिवंक ना सेफ्टी किटूय दिवंक ना आनी कितें तेंचे वेवस्था तेंची भुरगीं खंय भोंवता ती खंय भोंवता तें कांय ना सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाक जावं प्रायवेट जावं सरकारी नोकरी जावं तांकां जॅकेट पळय मेळटा ते सिग्नलाचे की हांगा काम चालू आसा म्हणून ते ऑरेंज कलरचे ते एकटोय लेबर तुमकां घातलेलो दिसचो ना तेंचे कडेन हेल्मेट ना हेल्मेटूय ना आनी ते जॅकेटूय ना हो कामगार म्हणून कळना हो कोण जाणा चोर आसूंक शकता आनी कोण आसूंक शकता हेका लागून लोक तांकां अटकिता तांकां बसूंक दिना असलेंच चल्लां म्हणून ते जॅकेट आसा पळय म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर आपले जे रूल एंड रेग्युलेशन आसा तो अजिबात फॉलो करिना अशेंय बी आमकां आणि हेजे खातीर लास्ट टायम जे स्मार्ट सिटी काम चल्लें 2 बळी पडलेले जावंक शकता 2 बळी पडले म्हणटा तुमी बरोबर आसा 2 बळी पडोन कितल्या जाणांचे पाय मोडले ते खबर आसा कितल्या बायलांचो आबोर गेला तुमकां खबर आसा कितल्या लोकांची तकली फुटल्या तुमकां खबर आसा हे बारीक बारीक इन्सिडेंट घडत आसा तेचेर लक्ष दवरपाचें कोणाचें इंजिनियर PWDचे आहा पळय ते फक्त बोटे तेंच्यांनी आज्जेचो बटवो दिवन ते इंजिनियर जाले तेंचें शिक्षण ना खंय कितें कशें करूंक जाय हे त्या इंजिनियरांक अजिबात